union करून येता विश्वास धरून येता बापा मुखार येता वोटम्यान सोतान बापा बोसूंक येता तुका वोटम्यान सोतान बापा बोसूंक येता तुका. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भावनी भणीनू आयचे हे मीस भेटयता क्रेसेन्सिया विन्सेंट आणि जुली हांच्या आत्म्या पासत. ह्या मिसांत आमी मागुया देवान तांच्या आत्म्याची काकलूत करूं आणि तांकां सोर्गेचें सूख फावो जावंक. तेच भाशेन ह्या मिसांत आमी मागुया सगळे आमच्या युथां पासत आनी आमच्या ब्रादर्सां पासत जी आमच्या वॉरियर्स ग्रुप आसात जायती मागणी करतात दुसऱ्यांक पेकोवणी मेवल्यार पुरो म्हणून आनी भोव करून ह्या टायमान कोरोना व्हायरस जी पिडाय आयिल्ली आहा संवसारांत ही पिडा पयस जावंक ते मागणी करतात. डेली ते 1 वर मागणी करतात स्पेंडिंग टायम बिफोर द लॉर्ड. तांचे पासत आमी मागुया. तेच भाशेन एके भाशेन दिन देवाक दिनवासूंक सोदता. कॉर्नेलो आमच्या भावा पासत हॉस्पिटलांतसून तो डिस्चार्ज जाला आनी तो घरा आसा एकदम बरो आसा. देवान आमची सगल्यांची मागणी आयकिल्यान देवाक आमी आर्गां दिता. मोगाळ भावनी भणीनू ह्या पवित्र रितींत फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजान खरी दूख दवरून मोडुया. पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत पागेवन सदांच आंकवार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुम्या काकूत कोर, सोमिया काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुम्या काकूत कोर. सोमिया काकूत कोर. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, पडलोलो संवसार तुज्या पुताच्या खालतेपणा वरवीं तुवें उबारलय. पातकाच्या गुळामपणांतली तुवें आमकां सोडयलें. तशें सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कोर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. ओजायास प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पूर अशें म्हणटा, हांव तिका बुलोवन बुलोवन एका ओरोण्यांत व्हरतलो आनी थंय तिचे कडेन मोवलायन उलयतलो आनी थंय ती आपले तोरणे पिरायेर आनी इजिप्तांतली भायर सरली तेन्ना खुशालकायेन म्हाका आयकतली. तशीं आतांय म्हाका आयकतली. आनी तो दीस येतलो तेन्ना उलयतलो तो सर्वेस्पोर. ती म्हाका म्हजो पोती म्हणटली आनी ती म्हाका आनीक केन्नाच म्हजो बाल म्हणची ना. हांव तुका सासणाक म्हजी पोतीन करून घेतलो. प्रमाणीकपणाची आनी नितेची, अपुरपायेची आनी मोगाचे बांदपासान तुका म्हजी पोतीन करतलो. विस्वाशीपणान तुका म्हजी पोतीन करून घेतलो आनी तेन्ना तूं सर्वेस्पराक ओळखूंक पावतली. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार.
तुझे सासनिक जिवीत दिवचे Bangara poros motia poros kuber mola dikte Dewa utor tuje sasnik jivit diuje Bangara poros motia poros kuber mola dikte Songkostani martana duki ilara Songkostani martana duki ilara Dewa tuje utor dita gotai maka Dewa tuje utor dita gotai maka Dewa utor tuje Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. जेजू तांचे कडेन उलयतना एक अधिकारी आयलो आनी ताच्या पांयां पडून ताणें म्हणलें, सायबा, म्हजी धूव आतांच मेल्या, पूण तूं ये आनी तिचेर तुजो हात दवर आनी ती परत जिवीत जातली. जेजू उठलो आनी आपल्या शिसांक घेवन ताचे फाटल्यान गेलो. तेन्ना 12 वर्सां रोगपाट जाल्ली एक बायल ताचे फाटल्यान आयली आनी ताच्या आंगवस्त्राचे देगेक हात लायलो, कित्याक ती आपल्याच मनांत म्हणटाली, म्हाका ताच्या आंगवस्त्राकूच हात लावंक मेळत जाल्यार हांव बरी जातली. फाटीं वळोन आनी तिचेर नदर मारून जेजून म्हणलें, भियो नाका धुवे, तुज्या भावार्थान तुका बरी केली. आनी तेच घडयेर ती बायल बरी जाली. त्या अधिकाऱ्याच्या घरा पावल्या उपरांत वेणू वाजयताले आनी लोक गोडबोड करतालो तें पळोवन जेजून म्हणलें, भायर सोरात, चेडूं मरूंक ना, तें न्हिदलां. आनी ती ताका हांसताली. पूण लोकांक भायर घालतोच आपूण भितर गेलो आनी चेडवाच्या हाताक धरलो आनी तें उठून उबें रावलें. ही खबर त्या आख्ख्या गांवांत गाजली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. आकानी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भावांनी भयणींनो, लॉकडावन जाल्लें तेन्ना सुमार 1 वा 2 म्हयन्या उपरांत एक दीस आमच्या फॅमिली फ्रेंड एक बायलेन म्हाका फोन केलो आनी म्हणूंक लागली, फादर, आमच्या सोयऱ्यांतलो कोण एकलो बरो ना, ताका हॉस्पिटलांत घातला, ताचें ऑपरेशन जावचें आसा फाल्यां नाजाल्यार परवां, प्लीज ताचे पासत एक मागणें कर. हांवें बरें म्हणलें, आमी मागणें कोत्ता म्हणलें. आनी ती म्हणूंक लागली, ना फादर, तूं ताका फोन कर, ऑपरेशनाक वेचे आदीं ताका मातशें फोन कर आनी ताका मागणें कर, हांव तुका नंबर धाडटा म्हणून.
म्हाका बरीशी संवय ना फोनाचेर रावन मागणें करूंक. I do not like, I do not entertain that basically. पूण because of her insistence, हांवें तिका बरें म्हणलें. मागीर टायम दिलो आनी समलें उमके वखदार हांव फोन करतलो म्हणून. आनी तेच बरोबर हांवें त्या दादल्याच्या पासत आमच्या ग्रुपार वॉरियर्स ऑफ गॉड इंटरसेसरी ग्रुपार हांवें घातलें आनी आमची सगळीं वॉरियर्स इंटरसेसर्स ताच्या पासत मागूंक लागलीं. सुमार रातीक हांवें फोन केलो 8 वा 8:30 कितें, आय डोंट रिमेंबर द टायम एक्झॅक्टली. आनी फोन करतोच ताचे लागीं उलयलो आनी ताका दोळे दांक म्हणलें, हात जोड म्हणलें आनी मागणें केलें ताचे पासत ओवर द फोन. आनीक ताका सांगलें हांवें, ट्रस्ट इन गॉड, देवाचेर विस्वास दवर, इतलेंच म्हणलें ताका. मागीर थोड्या दिसान फाट गोमोन आयलें की ताचें ऑपरेशन करपाचें गरजूच जावंक ना. He started improving on the medicines that he was taking. His heart blocks जे कितें जाल्लें तें उक्तें जावंक लागलें. देवाक आर्गां. मागीर थोड्या दिसांनी मागीर ताका घरा धाडलो. जेजूचेर बावार जीं कोण दवरतात तांकां देव हात लायता, तांकां पेकोवणी मेवता. मोगाळ भावनी भयणीनू, आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकिलां 2 जाण बायल्यांच्यो जेजू तांकां बरो कोत्ता. एक चेडू मेल्लें आसलेलें, देव जेजू तिका हात लायता आनी तिका जिवंत कोत्ता. रोग पाटाक सांपडलेली बायल 12 वर्सां for 12 years of hemorrhage she was suffering. आनी जेजू जेन्ना जेजूच्या आंगवस्त्रांक हात लायता तिका पेकोवणी मेवता. मातशें एक डिटेलान बरो एक नियाळ करूया ह्या 2 मिलाग्रांचेर जो जेजू कोत्ता. कोण आसल्यो त्यो मनशां ज्यो जेजू बरो कोत्ता? दोनूय जाणां बायलो, बोथ वर वुमन. सेकंड थिंग, कसल्यो बायलो त्यो? 12 वर्सां रोग पाटाक सांपडलेली म्हणल्यार मोगाल भावनी भयणीनू, शी वॉज एन अनक्लीन वुमन. मेळी बायल आदले कोरारान सुमारतान बरयलेलें आसा, जी कोण बायल रोग पाटात आहा टील द हर पिरियड्स आर ओवर शी इज अनक्लीन. दुसऱ्यांक तेणें हात लावंक जायना. शी वॉज केप्ट सेपरेट फ्रॉम सोसायटी, सेपरेट फ्रॉम द कम्युनिटी. तांकां दोशीन कोत्तालीं. आनी जो कोण त्या बायलेक वस्तोरेक चेडवाक कोणूय हात लायल्यार तिवूय मेळी जाताली. दे ऑल्सो वूड बी अनक्लीन. दुसरें जी मिलाग्र केल्या जेजून ते चेडवाक, मेल्लें तें चेडू, देवस्थानांतलो अधिकारी, द सिनेगॉग ऑफिशियल येता जेजूशी आनी म्हणटा ताका म्हणटा, म्हजें चेडू म्हजी धूव मेल्या, तूं यो आनी तिका हात लाय. मोगाळ भावनी भयणीनू, एक मेलेली कुडीक हात लावप म्हणल्यार मनीस मेळो जाता अकॉर्डिंग टू देअर ट्रेडिशन्स. आनी जेजू हे दोनूय एके भाशेन तांकां हात लावप म्हणल्यार जेजूय मेळो जाता. जीसस ऑल्सो बिकम्स अनक्लीन, बट जीसस डजंट बिकम अनक्लीन. द अनक्लीन बिकम्स क्लीन. पयले सुवातेर हे बायलेचेर आमी नदर मारुया. 12 वर्सां रोगपाटाक सांपडलेली बायल, 12 years वॉज सफरींग. मार्काचें शुभ वर्तमान भाग्यवंत मार्क आमकां सांगतलो 5व्या विस्वरांत आनी डिटेलान आमकां सांगता ही बायल जाय ते दोतोराशी गेली तोरूय तिका कांयच बरें जावंक ना. तरी तिणें आयकिलें कोणा वरवीं जेजूची खबर आनी ती भावार्थान वेता आनी जेजूच्या फाटल्यानसून, कित्याक शी इज नॉट अलाउड टू कम इन द फ्रंट, फुडें येवंक जाय, फाटल्यानसून ताच्या आंगवस्त्रांक ती हात लायता आनी तिका पेकोवणी मेवता. आनी जेजू म्हणटा तिका, दुवे तुज्या भावार्थाचे प्रमाणे तूं बरी जाल्या. युअर फेथ डॉटर, युअर फेथ हॅज हिल्ड यू. मोगाळ भावनी भयणीनू, एके भाशेन आमकां 3 वस्तू आमकां दिश्टी पडटात. 3 things we can see.
पयलें म्हणल्यार जेजू ते बायलेक आपणायता. The society had neglected her. Society had kept her separate. दोशीन करून पयस दवरलेली. पूण जेजू जेन्ना ती जेजूक हात लायता, जेजू तिका आपणायता आनी दुवे म्हणटा. He calls her daughter. In a way, he has restored that status of hers back into the religious community. Back into the religious community. दुसरें म्हणल्यार मोगाल भावनी भयणीनू ही बायलेचो भावार्थ. Her faith. ती म्हणटा हांव फकत ताच्या आंगवस्त्रांकूच हात लायल्यार पुरो, इतलेंच. And that faith, by touching the hem of his garments, she gets healed. Her faith of the woman. तिचे भावार्थाचे प्रमाणे ती बरी जाता. जसो हांवें तुमकां सांगलेलें हांवें द बिगिनिंग, दुसरे ही बायलेचे भावार्थाचे प्रमाणे शी बिलीव दॅट ओके इफ आय प्रे इट्स नॉट बिकॉज म्हजे वस्तूंकी म्हणून. नो, आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट माय सेल्फ. नो, इट इज अ फेथ अगेन. दुसरें म्हणल्यार तिसरें म्हणल्यार मोगाल भावनी भयणीनू जेजू तिका म्हणटा ओय तिका बरी कोता. एंड ही टेल्स वस्तुरे यू आर बिकम वेल नाव. तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. ही एक्नॉलेजीस द फेथ ऑफ दॅट वुमन. Jesus acknowledges the faith of that woman. मुगल भावनी भयणीनू आमी पातोक आमी आदारताव. आमी मेळी मनशां मेळे कूड घेवन आमी देवाशी आमी वेताव. But do we go with faith like these people? Do I go with faith? भावार्थान हांव वेतां काय जेजूचेशी? हांव जेजू म्हाका हात लायतोच हांव नवो मनीस जातलो ओ बरो मनीस जातलो काय? हांव वेतां काय? लेट अस आस्क आवरसेल्व्स. आनी जेन्ना उगडा स्वरांत जेजू जेन्ना हात लायता, जेजू मेळो जायना. मेळिल्लीं मनशां मेळी मनशां बरीं जातात, नितोळ जातात. तेच भाशेन आमी सगळीं वी आर ऑल सिनर्स. वी लिव अ लायफ ऑफ सिन. बट वेन वी कम टू जीजस विथ फेथ, आमचो भावार्थ घेवन आमी ताचेशी येता, आमी मेळी मनशां. इफ वी रियली कम विथ ट्रू फेथ फ्रॉम आवर हार्ट्स, आमचे सिट्युएशन ट्रान्सफॉर्म जातली. आमची सिट्युएशन ट्रान्सफॉर्म कितलीं वर्सां जावं. इट्स जस्ट आय हॅव टू गो अँड टच द लॉर्ड. इवन इफ आय हॅव टू टच ओनली हिज गार्मेंट्स. ओनली हिज गार्मेंट्स. Suka fulanko stakate esam gele chine wate atau bapa betung tuka undia ani sorya wangda. Eche ami samarpita tetu manun kemun magtau. Malgodacia masa roktar mislun tugedo yalpona. Eche ami samarpita tetu manun kemun magtau. Malgodacia masa roktar mislun tugedo yalpona. मोगाळ भाव आनी भयणीनू, हे आमचे बलिदान देवा बापाक मानता तसलें जावन म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या नांवाच्या मानांक आमी भेटयता ते बोलये वरवीं आमची अंतस्करणां नितोळ जावं आनी स्वर्गीचें सूख जोडच्याक आमचे प्रयत्न दिसान दीस अदीक सुफोळ कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक ताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर्फकाल आनी सोर्फता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमताव. जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परगट्टाव. तीर बरवाशान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक ओतरेट्टाव. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव. पवित्र पवित्र पवित्र
दोरबरांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेज घेयात आनी आंतले पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसोणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडासाक कोरात भावार्थाचो गूट परगोटुया तुझे पुनर्जिवंतपण आमी परगोडटाव तुज्या येण्याक आमी अंतरेकताव बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपोनी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची खाल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतला आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टा वतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता आंकवार मारे देवाची माये सांगाती तिच्या पती भाग्यवंत जुजे भाग्यवंत दोर मृता आनी सोर्फकाली तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत स्वर्ग पदवीदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन जेजून आमकां प्रार्थना करूंक शिकयला तेंच प्रार्थना सगळीं काळजांत तांव बापाक उलो मारुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राय आमकां येवंक तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां सर्वेस्परा सोर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर मृतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परवणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक बरी करून मोगान देवाची शांती दिवया मोगाळ भाव आनी भयणीनू
हो जावन आसा जेजू क्रिस्त आमचो खरो जिवो देव. देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें हें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेसू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेसू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत भोगूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून. ओत्मीकपणांत तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. थुया बापा, येद्या वर्त्या देण्यांनी तुवें आमकां भरल्याय. सासणाच्या जिविताची देणी आमकां सदां मेळूं आनी आमी तुका निरंतरी वाखाणू हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. चोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. देवा मंदिरांतली आतां कुशाल काळजां, देवा शांती भायर सोडून घरा वेता. हालेलुया, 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 हालेलुया. एकठांयचे नामी वाटून घेतला उंडो सोरो, एकाच ताळ्यान आमच्या देवाक कुशालकायेन दिनवास गायलो. देवा मंदिरांतली आतां कुशाल काळजां, देवा शांती भायर सोडून घरा वेता. हालेलुया, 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 हालेलुया.